प्रितीनो 2024 ह्या वर्साच्या शेवटाक आमी आसा. ह्या वर्सांत जायते आमी अनुभवलां. थोड्यांक हें वर्स फळाबरीत आनी सुखाचें जालां, जाल्यार कांय जाणांक हें वर्स घोडये तितलें सुफळ जावंक ना. थोड्यांक घोडये जायतो फायदो जाला, जाल्यार थोड्यांक लुकसाण जालां, जावं वस्तूंचें जावं मनशांचें. हें वर्सभर आमी दर एकल्यान वेगवेगळो अनुभव घेतला. केन्ना काय हें वर्स सोंपोन गेलें. आमी एकामेकाच्या अनुभवान कितें जाल्या आनी जिवितांत जायतें शिकल्या. ह्या सगळ्या गणितांनी जेजू आमच्या सांगाता आसलो आनी ताचें आसणें आनी आमी अनुभवलें. हें वर्स सोरतना आमी कितें बरें केलां तें पासत देवाक दिनवासुया. आनी कितें आनीकूय बरें करूंक जातालें पूण करूंक ना, आडसाय दाखयल्या. आनीक असल्या चुकलोल्या वस्तू खातीर देवा लागीं बोगसणें मागुया. नव्या वर्सांत भितर सरतना नवी दिशा आमी आपणावंक ह्या वर्साच्यो निमाण्यो घडी जेजू सांगाता मागण्यांत सारुया. देवाचें उतर आयकूंक ह्या वेळार आमचें काळीज मन उक्तें दवरूया. लुकाच्या शुभ वर्तमाना वेलें वाचप. जेरुसल्याक वेता आसतना सामारिया आनी गालिलिया हाचे शिमे वेल्यान तो वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सोदच्या वेळार खोड फुटलोले 10 जाण ताका वाटेर मेल्ले. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हणलें, जेजू गुरुस्वामी, आमची काकलूत कर. ताणें तांकां पळयोवन म्हणलें, वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेते वाटेर ते नितोळ जाले. तातूंतल्यान एकल्यान आपूण नितोळ जाला म्हूण देखोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी ताच्या पांया लागीं सोरपोट पडून ताका आर्गां दिलीं. आनी तो सामारितान आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हणलें, 10 जाण नितोळ जाले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या पयक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिश्टी पडना. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. देवाचें उतर हें. सगळीं बसूया. तांकां मेळो म्हूण पयस दवरतालीं. ह्या मनशांक कोड फुटला जाल्यार तांणी पिंसलोली आंगावणी घालून केंस सोडून मेळो मेळो म्हणत भोंवंक जाय आसलें. जेजू जेरुसल्याचे वाटेक आसलो आनी हे 10 कोडकार ताका भेट्टा. आपणाक तो बरो करतलो म्हूण ते जाणा आसले आनी ते रडटात, गुरुजी आमची काकूळट कर. दुसऱ्या उतरांनी ते जेजूक म्हणटात, आमच्या आदाराक पाव सायबा. आमकां कोड फुटोंक ना जायत, पूण दुसऱ्यांचें वायट चिंतपाचें, वायट करपाचें, वायट उतरां उलोवपाचें, बोगसणें नांव दिवपाचें, दुसऱ्यांच्यो खबरो करून नांव पिड्यार करपाचें, असल्यो तरेकवार कोड फुटलेली परिस्थिती आमची जाल्या आसतली. जेजू लागीं आमी मागुया, गुरुजी आमची काकूळट कर. थोडो वेळ ओगीच रावन म्हजी परिस्थिती नियाळुया.
ह्या वेळार ही ल्हानशी स्केट आमी पळोवया. म्हजो स्वभाव ह्या नव्या वर्सांत जेजू सोबे कसलो जाला हें ही स्केट पळयतना आमी ओगीपणी नियाळुया. चेक चेक. हांव जेजू तुमचो सोमी. हांव वाट सोत आनी जिवी. तुमी म्हजे फाटल्यान हांव तुमकां सोमाटान दितलो. ओ नवे वरोस. काय म्हाका जायती कामां आसा जाणा तूं. म्हाका गिफ्ट्स रॅप करूंक जाय, मागीर भुरग्यांक डान्स शिकोवंक जाय, तेच भायर गोंयच्यो जायत्यो कामां आसा. तूं म्हाका मेळूंक आयला न्हू. होय, हांव तुकाच मेळूंक आयलेलें, पूण म्हाका वेळ ना. हांव एक देव संदेशकार आनी हांव म्हजी सेवा इगोर्जेन दितां, पूण आतां सद्याक म्हजे लागीं वेळ ना. म्हजें काम आजुनूय कंप्लीट जावंक ना. ओ हाय रशेल. हाय जॉली. गुड टू सी यू. लॉंग टायम नो सी. ओय कितली वर्सां जालीं आमी मेळोंकूच ना. होय, तूं येता न्हू. ओय चल तर हांव येता. बाय. बाय. बरें आसा. एक मिनिट आं. हॅलो. बरें जालें तुवें कॉल केला. होय हांव ट्रबलान आसा. म्हाका जायतीं कामां आहा. म्हाका न्यू इयराचो ड्रेस शिवपा जाय. खंयचो कलर शिंवूं? रेड, ब्लॅक ओ गोल्ड? म्हाका आतां टायम ना. म्हाका आतां पार्टेक वचूंक जाय, ड्रेस शिवपाक जाय आनी जायतीं कामां आहा. मागीर तुका वेळ दिता. बाय. हॅलो. कितल्या दिसांनी तूं म्हजे लागीं येता. म्हाका खूब खुशी भोगली. अरे जायतो काम आहलोय. एकूच मिनिट आहे. ओय कसो काम रे. ओय पॉलिश सामको येवपाक जाय. हा म्हजो बिझनस बीन. ओय मोगला बापा म्हजें काम उणें जाल्यार पुरो म्हूण तुकोडे मागता. सायबा म्हाका ह्या वर्सा एक व्हडली गाडी जाय. प्लीज प्लीज प्लीज. जेजू म्हजे बिझनसान जायते प्रॉफिट येवंक जाय. जेजू म्हाका सुसेग दी. मोगाड बाबूयनो, आयज जेजू म्हाका आनी तुका आपयता आपलो पाटलाव करूंक. Come, follow me, the Savior said. Then let us in his footsteps tread, for thus alone can we be one with God's own loved begotten Son. ह्या नव्या वर्सांत आमी ताचो पाटलाव करूंक
तोजवीत कोत्ता गाय जायत्यो आमच्या जिवितांत दास्ती आसतल्यो जायती आमची मागणी आसात सोगली देवाक मानवतली काय ह्या वेळार एकूच आमचे एक हावेस आसूं दी जेजूक वेळ करूया जेजू म्हाका रावता हांव केन्ना ताचे सोरशीं येतलो सगळ्यो वस्तू कुशीक धरून त्या एका कोडकारा भाशेन उपकारी मनान आमी ताचे सोरशीं येवया दिसान दीस आमी नवीं मनशां जावंक जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तो आमकां दिता थोड्यो वस्तू आमचे लागीं नात त्यो आपल्याक जाय तेन्ना तो आमकां फावो करतलो आमकां फावो केल्ल्या देण्या बसत आमी त्या समारीकार कोडकारा पुरी आनी आंकवार मारीची देख घेवन जेजूशी वचून ताका महिमा दिवया शेवटाक गायन घेवया T12 बो मोगाळ माय